Vasco police have arrested a 21-year-old man from Bahria in Bihar for allegedly sexually abusing a minor here in Goa. The suspect was detained by the Vasco police in Bihar following a coordinated operation. Here's DYSP Salim Sheikh with the full details. 1 week back, तिथून एक केस घडले की दोन्ही एक नेबर रावताले ती रावतो वयर रावतालो आणि एक चली आधी सकयल रावताले ग्राउंड फ्लोर आणि रावन तेजे दोगांचो फ्रेंडशीप जाले आणि फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो हांगासर आनी फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टेक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यान तेजें कितें गलत काम केलें हेडे आनी हो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो आनी आतां फुडें एक चली आसा फुडें आमकां कळ्ळें की आतां भुरगे आसले ते आमी हितून घातलेले आपणाक थंयच्यान कळ्ळें की तें पोटान दुखता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका तें 4 months प्रेग्नंट मागीर तेजें इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इन्फॉर्मेशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोड कितें सगळें मागीर तेणें सांगलें आमकां चली सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक आतां भुरगो आसा तो गोंयांत नाशिल्लो वो आतां यंग भुरगो 21 yearsचो आनी एका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी फॉल केले आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशन ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताका आमी बिहाराक ट्रॅक केलो बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो थंयच्यान आमी आमची टीम धाडून आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमचो प्युअरली आमचो कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळीं ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा. This arrest comes amid intense nationwide protests sparked by the recent tragic rape and murder of a medical professional in Kolkata. The incident has led to widespread demonstrations calling for justice and enhanced protection for women. Activists and citizens across the country are urging for more stringent measures to combat violence against women and ensure their safety. Hiru Mahale, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.